सोमेस्तांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. भावा भयणीनो, एका दिसाक मादर तेरेसा गरीब दुबळ्यांची सेवा करता आसतना एक निकतीच तिचे सोरशीं एक वस्तोरी येता आनी तिचे कडल्यान कितें तरी ती शिकूंक सोदताली. कशे भाशेन मादर तेरेसा ह्या गरीब दुबळ्यांची सेवा करता, घरांत आसलेल्यांची सेवा करता आनी उपरांत भायर वचून जी कोण गरीब आसात, जांकां रस्त्यार सोडलोलीं आसात, अनाथ भुरगीं आसात, हांची ती सेवा करता. आनी हे भाशेन हे मादर तेरेसाक हें बळ खंयचें येता काय ही वस्तोरी सदांच चिंताली. आनीक तिका ही करपाक खंयची येता, सदांच तिका पळयल्यार ती खुशाल आसता. जाल्यार ही करपा हें बळ असल्या मनशांची सदांच सेवा करूंक तिका खंयचें मेळटा काय म्हूण ती जाणो जावंक सोदताली. आनीक तेन्ना ही वस्तोरी मादर तेरेसाशी वेता आनी तिका प्रोश्ट करता. मादर तेरेसा, तूं म्हाका सांगशी कशे भाशेन दर दिसा हांव जेन्ना तुका पळयता तेन्ना तुज्या तोंडार हांसो आसता. ही सेवा करूंक हें सोंपें न्हय, पूण तरी आसतना मोगान तूं गरीब दुबळ्यांची, कोडकारांची, अनाथ भुरग्यांची सेवा करता. जाल्यार तुका बळ खंयचें येता. आनी तेन्ना मादर तेरेसा तिका सांगता, दर दिसा सकाळीं हांव जेजू मुखार म्हजो वेळ सारता. हातूंत म्हाका जेजू भेट करता, जेजूक म्हाका अणभवूंक मेळटा. आनीक जेन्ना पवित्र मिसाचे भेटेक हे भेटेंत हांव एके भाशेन भाग घेता तेन्ना अनेकदां जेजू म्हाका भेटता. जेजूक म्हाका मेळूंक एके भाशेन सोयेक म्हाका फावो जाता. आनीक जेन्ना हांव हें केल्या उपरांत परत जेजू म्हाका, जेन्ना हांव गरीब दुबळ्यांची सेवा करता, भायल्यान जीं अनाथ भुरगीं आसात, जांकां सांडलेलीं आसात, जीं कोडकार आसात, असल्या भुरग्यांचो एके भाशेन असल्या मनशांचो सेवा करूंक म्हाका आनीक बळ मेळटा. कित्याक हांव तांचे भितर जेजूक पळयता. जेन्ना हांवें तांची सेवा केली जाल्यार हांव जेजूची सेवा करता अशें हांव चिंत्ता. तांची सेवा करप म्हणल्यार जेजूची सेवा करप. भावा भयणीनो, असल्याच घडीतांनी मादर तेरेसा एके भाशेन गरीब दुबळ्यांची ती सेवा करता. आनीक जावं मिसाचे भेटेन, जावं पवित्र ओर, जावं गरीब दुबळ्यांची सेवा करून मादर तेरेसा जेजूक भेटताली. जाल्यार भावा भयणीनो, आयज हांव तुमचे लागीं एक प्रोश्ट करूंक सोदतां. जरी तर तुमकां म्हण तूं सांगलें आनी एक वरान म्हण तूं जेजू तुका भेट करचो आसा, वो तुमच्या घरा लागीं येवचो आसा, जाल्यार तुमी कितें करतल्यात? कोणेन म्हण तूं तुका सांगलें आनी एक वरान जेजूक तुका भेट दिवंक येतलो, जाल्यार तुमी कितें करतल्यात? आनी एक वर तुजे लागीं आसा, तूं भियेतलें, तूं भियेतलोय जेजू तुका भेट करूंक येता म्हूण, तूं खुशाल जातलोय जेजू तुका भेट करूंक येता म्हूण, एके भाशेन जेजू तुका भेट करूंक येता म्हूण तूं घरांतलो नाच जातलोय, ओ जेजू तुका भेट करूंक येता म्हूण तूं एके भाशेन कुमसाराक वेतलोय. जोण एकल्याचे भावा भयणीनो, तरेकवार तुमी भासांचे जबाब दितले. जाल्यार भावा भयणीनो, जेजूक आमी भेट दिवंक वेता. जेजूक जरी तर आमकां भेट दिवंक येता जाल्यार एके भाशेन भावा भयणीनो, कशे भाशेन आमी तयारी करूंक जाय. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 19वें आवेसपुरांत आमकां जाक्योआची खबर मेळटा. आनी हो जाक्योस कोण आसलो? जाक्योस 2 वसूलदार आसलो, टॅक्स कलेक्टर, गिरेस्त आसलो तो. पूण तरी आसतना लोक ताका किकोन करतालो, कोणूच ताका लागीं घेना आसलो. कित्याक तो लोकांक फटयतालो. एक पातकी कसो म्हूण लोक ताका एके भाशेन लेखतालो. आनी त्या पासत भावा भयणीनो, जेजूक पळोवंक, जेजूक भेटूंक ताचे भितर एक उर्बा कशी भायर सोदता. एके भाशेन जेजूक भेटूंक तो सोदता. आनी त्या पासत आमी जाणाव, जेजूक भेटूंक तो एके रुमडेच्या झाडार चडटा, द सिकमोर ट्री. आनी जेजूक पळोवंक तो आशेतालो. मूळ हो आसलो तो,
कित्याक थंयसर जाय तो लोक आसलो आनी हाका लागून जेजूक पळोवंक ताका मेळनासलें. त्या पासत ताणें झाडार चडून जेजूक पळोवंक ताणें चिंतलें. बाबा भयणीनो, आमच्या जिविताक जरी तर आमी भितर सरलें जाल्यार असल्यो कसल्यो आमच्या जिवितांत वस्तू आसा काय जंय म्हाका जेजूक भेटूंक आडकोड जाता? इज देर एनीथींग इन युअर लायफ that prevents you from going to people, to Jesus? Maybe गोडे तुका भिरांत कशी आसा, गोडे म्हाका गोडे व्हडपण कशें आसा, त्या पासत हांव दुसऱ्या लागीं तितलो उलोवंक सोदिना, हांव दुसऱ्या लागीं तितलो मिसळ जावंक सोदिना. असलें कितें जरी तरी आसा काय जें म्हाका पयस दवरता जेजू कडल्यान. जाक्यूस गिरेस्त आसलो आनी गिरेस्त आसून ताचे लागीं सगळें आसलें, पूण तरी आसतना तो तितलो लोकां मदें मिसळ जायनासलो आनी लोकूय ताका लागीं घेनासलो. गिरेस्तकाय ताच्या जिवितांत आडकोड कशी जाली. जाल्यार आमच्या जिवितांत असलें कितें आसा काय जी म्हाका कशी आडकोड कशी जाता, दुसऱ्यां लागीं उलोवंक लेगून, दुसऱ्यांक एक स्मायल पासून करूंक कोडे म्हाका आडकोड जाता आसतली. जाल्यार असलें कितें म्हज्या जिवितांत आसा काय जी म्हाका आडकोड कशी जाता जेजूक मेळूंक? जाक्यूस मोडवो आसलो, तरी आसतना तो त्या रुमडेच्या झाडार चडटा, जेजूक पळोवंक सोदता. तो फकत जेजूक पळोवंक सोदतालो, पूण ताणें चिंतूंक ना जेजू आपल्याक पळयतलो आनी एके भाशेन म्हज्या घराक रावंक येतलो म्हूण ताणें चिंतूंकूच ना. जाल्यार बाबा भयणीनो, जण एकल्यान आपले लागीं विचारचें, जे भाशेन जाक्यूस ह्या झाडाशी धांवलो, तुजी आनी म्हजी रोमडेचें झाड खंय आसा काय? खंय आसा ती स्वात जंयसर हांव धांवूंक सोदतां जेजूक मेळूंक? जितलो हांव जेजूक भेटूंक सोदतां तितलो हांव जेजूच्या अनुभवान वाडटां. जे भाशेन मादर तेरेसा म्हणटाली, भोव सोका फुडें हांव जेजू मुखार वेळ सारतां. पवित्र मिसाचे भेटेंत हांव वांटो घेतां आनी तेन्नाच बाबा भयणीनो ही कृपा गरीब दुबळ्यांची सेवा करूंक तिका एके भाशेन आदाराचें जाता. मोगान सेवा चाकरी करूंक तिका आदार कशें जाता. जाल्यार बाबा भयणीनो, म्हजें रोमडेचें झाड खंय आसा काय? खंय ती स्वात जंयसर हांव जेजूक पळोवंक वचूंक सोदतां? खरें म्हटल्यार जेजू सगळ्या स्वातान आसा. जीजस इज एवरीवेर. जाल्यार हांव म्हजी स्वात खंय आसा जंय म्हाका बरें दिसता ते सुवातेर गेल्यार म्हाका जेजू भेट्टा कशें दिसता? जाल्यार बाबा भयणीनो, ही स्वात आमकां एकदम गरजेची. तुजी स्वात खंय ती? जेजूक तूं भेट्टा, तुजें आखें दूख आनी सूख तूं जेजूक सांगता. आनी जेजू जाक्यूसाक पळयल्या उपरांत ताका सांगता, जाक्यूस सोकला देंवन ये. जाल्यार बाबा भयणीनो, आमी गोडी गिरेस्तकायेक लागून जावं म्हजें व्हडपणाक लागून आमी गोडे वयर वयर बसून आसात. आयज जेजू आमकां सांगता, आमी सोकला देंवन येवंक जाय. सोकला देंवन ये. तुज्या व्हडपणांतलो तूं सोकला देंवन ये. तुका दिसता तुजी गिरेस्तकाय तुका वयर उबारता, एके भाशेन तूं वयर आसा तुका दिसता, जाल्यार सोकला देंवन ये. ही ल्हानविकाय आपणाय, ल्हानविकायेचो रस्तो दवर. जितली बाबा भयणीनो आमी खालती जाता तितलो एके भाशेन आमी जेजूच्या अनुभवान वाडटा आनी जेजूचो एके भाशेन आमचेर कृपा फावो जाता. जाल्यार बाबा भयणीनो, ह्या स्वातांतली जंयसर आमी आसा, जण एकलो जाणा बाबा भयणीनो, आमी खंय आसा ती? वेर आर यू? खंय आमी आसूंक जाय आसली आनी आमी खंय आसा? म्हजें जिवीत जेजूंत घोडे जेजूचो संबंद म्हजें सवें घोडे कसो आसा काय? हांव जेजूच्या संबंदान एके भाशेन खंय आसा? लागीं आसा काय जेजूक? हांव जेजूक पयस पयस आसा? जाल्यार जण एकल्यान बाबा भयणीनो आपल्याच लागीं विचारूंक जाय, हांव खंय आसा? खंय आसूंक जाय आसलो काय हांव? आनी हांव खंयसर आसा? ते भाशेन जेजूक भेटल्या उपरांत जाक्यूसाक घुमून येता, आपूण खंय आसलो? आनी जेजूक भेटल्या उपरांत आतां हांव खंय आसा? त्या पासत जेजूक भेटल्या उपरांत तो म्हणटा, जांकां हांवें दुखयल्यांत, जांकां हांवें फटयल्यांत, तांकां हांव परत तें सगळें दिता. कित्याक
जेजू म्हाका भेटला आनी जेजूचेच कृपेन हांवें सगळें करूंक कबूल आसा आनी जेजूचीच कृपा म्हाका बळ दिता. ज्यो वस्तू म्हाका अवघड लागतात करूंक, ज्यो वस्तू म्हाका अवघड लागतात सोडून दिवंक, हेंच बळ जेजू म्हाका दिता. जेजूक भेटल्या उपरांत हें सगळें म्हज्यान करूंक जाता. त्याच पासत मादर तेरेसा जेजूक भेटटाली. हें बळ बेश्टेंच येना. जेजूक तूं भेटल्या बगर तुका कितेंय कोणाकूय तुका कोणेंय तुका दुखयला जाल्यार त्या मनशाक बोगसूंक तुका बळ मेळटलें. जरी तर तूं जेजू भेटताय जाल्यार हांव कशे भाशेन जेजूक भेटूंक म्हजी फावो ती तयारी करता काय. जेजू सांगता ते भाशेन सोकला दिवन येवंक जाय. जेन्ना हांव सोकला दिवन येता तेन्ना म्हाका समाधान मेळटलें. म्हजी खरी खुशालकाय, खरी शांती म्हाका एके भाशेन अणभवूंक मेळटा. बाबा भयणीनो, आमी जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 11व्या वेस्परांत आमकां लाझेरसाची खबर मेळटा. आमी जाणो मार्था, मारी आनी लाजार ती भाव भयण आसली आनी जेजू तांचो खूब मोग करी. पूण हांगासर अशें घडटा की लाजार सोंपता आनीक तांचेर मारियाचेर आनी मार्ताचेर दूख कशें जाता. म्हजो भाव सोंपलो हें आमी जायते पावटी आयकलां. आनीक तेन्ना मार्ता जेजूशी वेता आनी जेजूक सांगता, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी तेन्ना बाबा भयणीनो, जेन्ना जेजू तांकां भेट दिवंक येता तेन्ना कोण तर मारियेक वचून सांगता, कित्याक मारिया घरा आसली आनी मारिया कोण तरी सांगता, गुरुजी हांगा आसा आनी तुका आपयता. आनी तेन्ना मारिया सगळें सोडून दुखांत आसली. ती भाव सोंपलोलो तिचो, पूण तरी आसतना हें दूख सायडीन दवरून जेजूशी ती धांवता. बाबा भयणीनो, जायतीं जाणां आमचेर साबार भासाचें दूख येता. जावं दुडवा बाबतीन, जावं भलायकी बाबतीन, जावं कसलें ना कसलें म्हज्या कुटुंबांत कडेन वायट घडटा आसतलें. वयर सकयल आमी जाता जाल्यार असलें दूख सोडून आमी जेजूशी धांवतात काय. हें दूख म्हाका जेजूशी लागीं हाडटा. हें दूख म्हजेर जें आयलां हें जेजूशी म्हाका पयस दवरता. हें जण एकल्यान बाबा भयणी आमी विचारूंक जाय, म्हाका जेजूशी लागीं हाडटा काय. बाबा भयणीनो, हांव एके अस्तोरेक भेट दिवंक वेतालो आनीक तिका कॅन्सराची पिडा आसली. आनीक 2 दिसा जेन्ना हांव तिका पळयतालो, कुमनी हांव घेवन तिका वेतालो, सदांच ती खुशाल. एक कंप्लेन तिच्या तोंडांतल्यान आयकूंक येनासलें. आनीक हांव म्हजेच भितर असो प्रश्न करतालो, ही अस्तोरी सदांच खुशाल. ती जाणा आपल्याक असली पिडा जाल्या, पूण ही अस्तोरी सदांच खुशाल जाल्यार तिका असलें बळ खंयचें येता काय. आनी हांवें तिका विचारलें, बाय तूं सदांच म्हाका खुशाल दिसता, सदांच तुज्या तोंडार हांसो. जेजूक तूं उमेदीन तुजे लागीं बसूंक लेगून जायना जाल्यार लेगून तूं बसूंक प्रयत्न करता. म्हणजे तुका इतली उर्बा जेजूक घेवंक, जेजूक तुज्या जिवितांत शेवंक जाल्यार तुका इतलें बळ खंयचें, कितलें तूं खुशाल आसाय. आनी तेन्ना ती म्हाका सांगूंक लागली, फादर हांव जाणा म्हाका असली पिडा म्हाका फावो जाल्या. असली पिडेंत हांव म्हजे दीस सारता, पूण हांव जेजूक केन्नाच सांगिना. जेजूक हांव केन्नाच सांगिना केदें व्हडलें म्हजें कश्ट पळय केदें व्हडलें म्हजी पिडा पळय ती. पूण एके भाशेन हांव म्हजे पिडेक सांगता केदो व्हडलो म्हजो देव तो. I don't tell Jesus how big is my sickness, but I tell my sickness how big is my Jesus. बाबा भयणीनो, काय बरी ती अस्तोरेची उतरां. हांव जेजूक सांगना केदें व्हडलें म्हजें पातक पळय तें, पूण हांव जेजूक सांगता, पूण हांव म्हजे पिडेक सांगता
केदो व्हडलो म्हजो देव तो. आनीक हाका लागून म्हजे भितर म्हाका एके भाशेन खुशालकाय मेळटा आनी हांव सदांच खुशाल आसा कित्याक जेजू म्हज्या सांगाताक आसा. जेन्ना हांव कोश्टवता तेन्ना जेजू म्हज्या सांगाताक कोश्टवता. हे भाशेन हो बरवासो धरून भावा भयणीनो ही ओस्तुरी जियेताली. भावा भयणीनो आयच्या हांगासर जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 11वे वडीन 11व्या वेस्परांत आमकां लाजाराची खबर मेळटा. तांचेर दूख आयिल्लें पूण तरी आसतना जेजू तांकां व्हड जालो. हें दूख कुशीन धरून जेजूशी तीं धांवतात. आनी भावा भयणीनो जेजू गमल्या उपरांत लाजार सोंपला. जेजू रडूंक लागता. जेजू खऱ्यांनीच खबर नासली काय लाजार सोंपला म्हूण खबर आसली पूण तरी आसतना जेजू एके भाशेन दूख जाता कित्याक जेजू तांचो खूब मोग करी. घोडे जेजूक लाजाराचो घोडे सोंपलो म्हूण घोडे ताका रडूंक आयला जायत. ओ घोडे मारताचो आनी मारयेचो बावाट पडोवन इतलें तांचेर कोश्ट आयला. एकटोच तांचो भाव सोंपला तरी आसतना ती हें दूख साडून म्हाका मेळूंक आयल्यान घोडे तांचे हो बावाट पडोवन घोडे खुशालकायची घोडे दुकां जाल्यात आसतली. आमी दुखी जाता तेन्नाय आमच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येतात आनी जेन्ना आमी खुशाल आसता तेन्ना आमच्या दोळ्यांतल्यान खुशालकायची दुकां येतात. जाल्यार भावा भयणीनो जरी तर जेजू आयज म्हज्या जिविताचेर लोक्ष घालता जाल्यार जेजूच्या दोळ्यांतल्यान कसली दुकां येतली काय? दुखाची दुकां ओ सुखाची. जेजू आयज रडटा जाल्यार म्हज्या जिविताचेर नदर जरी तर जेजू मारता जाल्यार ही कसली दुकां? दुखाची म्हज्या जिविताचेर जंय हांव आसूंक जाय आसलो आनी जंय म्हजी परिस्थिती जाल्या एके सुवातेर आसूंक जाय आसलो हांव. जेजू दाखयता ती वाट हांवें चलूंक जाय आसली पूण हांव एके वाटेन वायट रस्तो चलता. वायट घोडे हांवें रस्तो धरला. घोडे मारोग हांव चुकला. हांगासर आसूंक जाय आसलो पूण हांव थंयसर आसा. म्हजें जिवीत पळोवन जेजू एके भाशेन दुखी जातलो काय? ही दुखाची दुखां ओ सुखाची दुखां जरी तर जेजू म्हज्या जिविताचेर पडत जाल्यार. पयलें हांवें तुमकां जाक्योवासी खबर सांगलोली. जाक्योस थंयसर आसा पूण जाक्योसाक खबर ना जेजू आपणाक पळयतलो म्हूण. जाक्योस एके भाशेन लोक म्हाका कितें म्हणटलो, हांव गिरेस्त मनीस आनी हांव झाडार चडटां हें चिंतिना. कोणेंय म्हाका कितेंय म्हणूं म्हाका जेजूक भेटूंक जाय, म्हाका जेजूक मेळूंक जाय. कोणें म्हाका कितेंय म्हणूं, घरांतल्या मनशांनी म्हाका कितेंय म्हणूं, हांव रेतीरां वेतां वा हांव घोडे मिसाक वेतां, हांव घोडे पवीत सोबेच्या म्हजे फिरगोजेंत हांव घोडे बरो वावर करतां. कोणेंय म्हाका कितेंय म्हणूं हाची परबा करिनासतना हांव म्हजें काम करपाचें आसा तें ओ जेजूक भेटपाचें आसा तें करतां काय? जाल्यार जाक्योसा भाशेन कोणें म्हाका कितेंय म्हणूं हांव झाडार चडटलो कित्याक म्हाका गरज आसा जेजूक पळोवंक. आनी बाबा भयणीनो कसली म्हजी परिस्थिती ती जावं, कसलेंय घोडे हांव जिवीत घोडे आदीं जियेलां जायत, म्हजें घोडे पातकी जिवीत घोडे हांव जियेलां जायत, वायट करण्यो घोडे म्हज्या जिवितांत हांवें केल्या आसतल्यो पूण जेजू हांव आसा थंयसरल्यान आमकां भेटूंक येतलो. तो जाणा हांव खंयसर आसा. जंयसरूय तुवें आसाय त्या स्वाताचेर जेजू तुका भेटूंक येतलो. जे भाशेन जाक्योस थंयसर आसलो, जेजू त्या वाटेर गेलो जाक्योसाक भेट करूंक. तेच भाशेन मार्था आनी मॅरी दुखी आसलीं पूण तांच्या दुखांत वांटो घेवंक जेजू थंयसरल्यान ताका भेट दिवंक वेता. तेच भाशेन म्हजी परिस्थिती कसलीय ती जाल्या जायत, घोडे हांव घोडे आदीं बरें जिवीत जिवंक ना जायत पूण आतां एके भाशेन हांव बरें जिवंक सोदतां पूण तरी आसतना परत परत हांव घोडे तेच ताळणेंत पडटा जायत. जाल्यार आयज जेजू तूं जंयसरूय आसा, तुजी परिस्थिती कसली ती जावं, जेजू आमची गरज आसा. जेजू आमचे सोदीक येता आनी जेजूक आमचो मोग आसा. तो आमकां आपल्याशी व्हरूंक सोदता. कोणाकूच जेजू भायर आयना. जेजू कोणाकूच एके भाशेन किकोंत करिना. त्या पासत एके पोर्तुगारेक सांपडलेले ओस्तोरेक जेन्ना ते धरून फारिजो ते धरून हाडटात तेन्ना जेजू ताका एके भाशेन कांय बरी उतरां म्हणटा. बाय, कोणेंच तुका तुजेर फातर मारूंक ना न्हू, हांवूय तुजेर
तुजेर फातोर मारचो ना. जाल्यार बाबा भयणीनो असलीं उतरां बाय कांय बरें उतर जेजू तिचे लागीं प्रोश्ट करिना हें ताणें तुका धरून हाडल्यार खरेंच तूं तांकां सांपडल्या उगडे असलीं कांय प्रोश्ट ताचे लागीं विचारिना. पूण जेजू एके भाशेन तिका म्हणटा बाय हांवूय तुजेर कास्तीचें फॉर्मोण मारिना. जेजू आमचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारिना. एके भाशेन जेजू केन्ना हांव म्हजें पातोक सोडून दितलो आनी परत जेजूशी येतलो हें जेजू आमकां रावता. ते पासत बाबा भयणीनो म्हजी परिस्थिती घोडे कसलेंय जालां जायत म्हजें वायट जिवीत घोडे कसलेंय जालां जायत कसलेंय जिवीत घोडे हांव जियेलां जायत ते उस्तोरे भाशेन जाका कॅन्सर आसलो ते उस्तोरे भाशेन let us not tell Jesus how big is my problem, but let us tell the problem, tell the sickness, how big is my Lord. बाबा भयणीनो जेन्ना उपरांत जेन्ना मार्था आनी मॅरी ताका घेवन लाजरसाच्या फोंडाशी वेतात तेन्ना जेजू तांकां सांगता तो फातोर कुशीन काड. आमच्या जिविताचेर आयजीच आमच्या जिविताक लावया. म्हज्या जिवितान कसलेंय पातकाचो एके भाशेन म्हाका संवय जाल्या काय म्हज्या जिवितान कसली म्हाका असोगताय आसा जी हांवें फातोर धरून धांपल्या जाल्यार आयज जेजू म्हणटा तो फातोर काड. हांव घोडे ह्या समाधींत आसा आसतलो ह्या फोंडांत आसा जायत घोडे म्हाका हांवें म्हाकाच घोडे फोंडांत घातला घोडे म्हज्या भावा भयणांक म्हज्या इश्ट मित्रांक हांवें घोडे तांकां बोगसूंक ना घोडे रागार जावन हांवें घोडे तांकां फोंडांत घातलेली आसा काय हो फातोर आयज तुवें आनी हांवें काडूंक जाय. ह्या फातरांतलो ह्या फोंडांतलो जे भाशेन जेजूक लाजरसाक सांगता भायर सर आयज जेजू तुका आनी म्हाका सांगता तुजे पिडेंतलो भायर सर तुज्या पातकी सोयंबांतलो भायर सर तुज्या ह्या असोगतायेंतलो भायर सर जाल्यार तूं तयार आसाय काय हांव तयार आसा भायर सरूंक हें म्हजेर दवरलेलें आसा. तुका भायर सरूंक जाय वो तुका थंयसरूच रावूंक जाय जाल्यार हांव भायर सरूंक सोदतां तेन्ना एके भाशेन जेजू म्हाका भेट्टलो. हांव भायर सरूंक सोदिना जेजू म्हाका सांगता भायर सर पूण हांव भायर सरूंक सोदिना जाल्यार जेजूचो अनुभव बाबा भयणीनो म्हाका मेळचो ना. आनीक जेन्ना ती मार्था जेजूक सांगतात सायबा ताका पुल्ल्यार 4 दीस जाले आनीक ताका गाण मारता आसतली जाल्यार बाबा भयणीनो आमच्या जिविताचेर नदर मारया. कसलें पातोक हांवें म्हजे भितर रिगून दवरलां काय कसली असोगताय म्हाका आसा जाची म्हाका एके भाशेन हांव तातूंकूच रावंक सोदतां जे भाशेन ताका पुल्ल्यार 4 दीस जाले ते भाशेन हांवें म्हजे भितर कितलो तेंप ही असोगताय हें पातोक म्हज्या जिवितान पुरून दवरला. थंयसर गाण मारता जाल्यार आयज जेजू म्हाका तुका आपयता. जेन्ना तूं ही गाण मारताय जाल्यार देखून जेजूशी येवंक सोदताय जे भाशेन लाजारासाक गाण मारताली पूण तरी आसतना जेजू मार्ताक सांगता देवाचेर तूं बाबाट दवरलें जाल्यार तूं देवाची व्हडलीं व्हडलीं विस्मितां पळोवंक पावतलोय. तूं ह्या पिडेंतलो भायर सरूंक सोदताय तूं हे असोगतायेंतलो भायर सरूंक सोदताय जाल्यार तुका भितर जी गाण मारता तुज्या पातकाक लागून तुज्या असोगतायेक लागून असले परिस्थितींतलो तूं भायर सरूंक सोदताय जाल्यार जेजूशी ये आनी जेजू तुका परत एक नवें जिवीत दिता. जे भाशेन लाजरस फोंडांतलो भायर सरलो गाण मारताली ताका कुसलोलो तो तरी आसतना जेजू ताका परत नवें जिवीत दिता. तेच भाशेन म्हजें जिवीत घोडे कसलें जालां जायत म्हाका घोडे गाण मारता आसतली हांव घोडे तेच रेबडांत परत परत पडटा जंयसर हांव आसूंक जाय आसलो थंयसर हांव ना. म्हजी परिस्थिती आनी खंयसर आसा म्हजें जिवीत आनी खंयसर आसा म्हज्या जिवितान म्हाका थंयसर ती सुवात म्हाका बरी दिसता म्हाका परत परत थंयसरूच वचूंक दिसता पातकाच्या रेबडांत म्हाका एके भाशेन वचूंक दिसता. जाल्यार आयज जेजू म्हणटा भायर सर तातूंतलो तूं भायर सर आनी जेन्ना तूं भायर सरताय नवें जिवीत लाजरसाक फावो जाता ते भाशेन एके भाशेन म्हाका आनी तुका बाबा भयणीनो हें नवें जिवीत फावो जातलें. आनी उपरांत जेजू ताका कितें म्हणटात ताचे बांदपास सोडात आनी ताका दाळात कितेंय खावूंक दियात ताचे बांदपास सोडात.
हांवें म्हज्या जिवितांत कसलें पातक घोडे बांदून दवरलां काय? कसली घोडे म्हाका देवान घोडे बरे गूण दिल्ले, हे गूण म्हजें पवित्र सभेच्या बरेपणाक पासत, दुसऱ्यांच्या बरेपणाक पासत ते वापरूंक जाताले जाल्यार हे गूण बाबा भयणीनो हांवें बांदून दवरल्यात काय? दुसऱ्याच्या बरेपणाक पासत हांव ते उजार करिना जाल्यार बाबा भयणीनो आयज जेजू जे भाशेन तांकां सांगलें ताचें बांदपाक सोडात नाका जाल्यार आमी कितेंय घोडे जावं ते बरे गूण घोडे बांदून दवरल्यात, म्हज्या गुणां वरवीं बरें करूंक जाता हें बांदून दवरल्यात जाल्यार बाबा भयणीनो आमी तें सोडूंक दिवंक जाय. आनी जेन्ना हांव हें सोडून दिता तेन्ना एके भाशेन हांव म्हजीच तयारी करता जेजूक भेट करूंक. दर दिसाक हांवें जेजूक भेट दिवंक हांवें तयार जावंक जाय. जे भाशेन मादर तेरेसा सांगताली दर सकाळीं हांव पवित्र साक्रामेंता मुखार हांव म्हजो वेळ सारता, मिसाचे भेटेंत हांव भाग घेता, उपरांत परत गरीब दुबळ्यांची सेवा करूंक तांकां जेजूक तांच्यान जेजूक पळोवंक म्हाका आनेक सोयेक मेळटा जाल्यार हांव म्हजीच जेजूक भेट दिवंक तयारी करता. जाल्यार हांवें आनी तुवें कसली तयारी करची काय? बाबा भयणीनो जेन्ना हांव जेजू मुखार वेळ सारता तेन्ना एके भाशेन हांव जेजूक म्हजें काळीज मन उक्तें करता म्हजे लागीं भासाभास करूंक. जेन्ना हांव पवित्र मिसाचे भेटेंत भाग घेता आनी जेजूक हांव म्हज्या जिवितांत शेवता, म्हज्या काळजांत शेवता तेन्ना म्हजें जिवीत म्हजें काळीज एक टबॅनिकल जावंक पावता. आय बिकम अ लिवींग टबॅनिकल. जेजू म्हज्या भितर आसा हें ओळखून घेवंक आमकां भोव जायते फावटी अवघड जाता. आमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां, पवित्र आत्मो म्हजेर आसा, पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची आपणायलेलीं भुरगीं जाल्या, पवित्र आत्म्याचें आमकां देणें फावो जालां आनी तिरावणेच्या संस्कारा उदेशी आमचेर पवित्र आत्म्याचो शिक्को पडला जाल्यार हांव देवाचो ह्या जेजून हो मोगाचो शिक्को म्हज्या काळजार मारलेलो आसा म्हूण हांवें दर दिसा जेन्ना हांव मिसाचे भेटेंत भाग घेता घोडे हांव पवित्र पुस्तक वाचता, घोडे मागणें कोत्ता, म्हजे खासगी वेळ हांव सारता तेन्ना बाबा भयणीनो हांव जेजूक भेटूंक एके भाशेन म्हजीच तयारी करता. जाल्यार दर सकाळ फुडें हांव मागणें करता, मिसाचे भेटेंत वांटो घेता आनी रातचे न्हिदचे वेळार हांव एक 10 मिनट्यो बाबा भयणीनो फकत 10 मिनट्यो हांव ओग्गेपणींतल्यान जेजूक भेट्टा जाल्यार हांव एके भाशेन म्हजीच भितरल्यान जेजूक भेटपाची तयारी हांव करता. हांव म्हाकाच एके भाशेन तयार करता जेजूक स्विकारूंक म्हज्या जिवितांत. आनी तेन्ना बाबा भयणीनो जेन्ना हांव हें सगळें करता तेन्ना ते पिडेंत आसलेली वस्तुरे भाशेन म्हाकाय सांगूंक ही भितरल्या भितर म्हाकाय खुशालकाय मेळटली. जेजूक न्हय सांगूंक म्हजें पातक केदें व्हडलें पळय तें, म्हजी वसकताय म्हजी पिडा केदी व्हडली पळय ती, पूण पिडेक हांव सांगूंक पावतलो केदो व्हडलो म्हजो देव तो. आय विल एबल टू टेल द सिकनेस हाव बीग इज माय जिजस. जाल्यार बाबा भयणीनो आमी आमचीच ह्या वेळार एक घडीच भर दोळे धांपून एके भाशेन आमचीच जेजूक भेटूंक आमची तयारी करुया. जेजू आमच्या जिवितांत येवंक आशेता, जेजू आमच्या काळजांत येवंक आशेता, आमच्या जिवितांत आमच्या सांगाता आसा, दर दिसा तो आमकां राखतान सांबाळटा. जाल्यार हें जेजूचें आसणें जें म्हाका पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान फावो जाता, घोडे पवित्र पुस्तकांतल्यान म्हाका फावो जाता, म्हजे खासगी जिवितांत जेन्ना हांव मागणें करता तेन्ना म्हाका फावो जाता, तेन्ना एके भाशेन हांव हें जेजूक स्विकारता म्हज्या जिवितांत. जाल्यार असलीच ही म्हजी तयारी जेजूक म्हज्या जिवितांत स्विकारूंक आमी एक घडीच भर ओगी रावून जेजूक स्विकारूंक आमची तयारी करुया.